Praise the Lord. Hallelujah. मोगाच्या बाबा भयणीनो, हांव देवाच्या मोलाचो. I am precious to God. आणि हे आमकां आयसाया 43:4 हांगासर मेळटा. You are precious to me and I love you. म्हज्या दोळ्या मुखार तूं उमळीक देखून हांव तुका मान दिता आनी तुजो मोग करता. आमी तरी देवाच्या मोलाची न्हय आसली जाल्यार जेजू कित्याक आमचे पासत मरूंक आयलो काय? हांव देवाच्या अमोलीक आनी मोलाचो देखूनच जेजू म्हजे पासत क्रुसार मेलो. ताणें म्हजे पासत रगत वारयलें. आनी हेच आमकां आयसाया 43:1 हांगासर मेळटा. भिवू नाका, कित्याक हांवें तुका सोडयला. तुजें नांव घेवन हांवें तुका आपयला. तूं म्हजोच. यू आर मायन. हांव देवाच्या मोलाचो. आनी ह्याच खातीर देव म्हणटा आयसाया 49:15-16, एक आवय विसरत दुदा बाळकाक, पूण हांव तुका विसरचो ना, कित्याक हांवें तुका म्हज्या हाताच्या तळटार काथून दवरला. मोगाच्यानो, आयच्या शुभ वर्तमानांतूय जेजू हेंच आमकां सांगता. तुमचे तकलेचे केंस सगळे मेजलोले आसात म्हणटूच तुमी भिवू नाकात. शेरक्याच्या बिर्या परस तुमी ओदीक वडती. होय मोगाच्या बाबडीनो, आमी ओदीक वडती, कित्याक आमी देवाच्या मोगाची आनी मोलाची. जाल्यार मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी देवाच्या मोगाची मोलाची जाल्यार आमी कित्याक कुडीचो जीव काडटात ताका आमी भिवूंक जाय? कित्याक आमी फाल्यांच्या दिसाची दास्ती काडून आमी भिवूंक जाय? कित्याक आमचेर आयलोल्या टेन्शनाक, पिडेक, दुखाक आमी पळोवन भिवूंक जाय? स्तोत्र 121:7-8 अशें म्हणटा. सगल्या वायटा विघ्नांतलो सर्वेस्पोर तुका राखून दवरतलो. तुज्या जिवाचो राखणो तो. खंय वच आनी परतून ये, आतां आनी सदांकाळ तो तुका राखता. तर मोगाच्या बाबा भयणीनो, जे भाशेन एक ल्हान भुरगें आपल्या आवय बापाय सांगाता आसतना कोणाकूच तें भियेना, तशेंच आमी आमच्या देवाच्या इतल्या मोगाची आनी मोलाची आसतना आमी कित्याक भिवची गरज आसा? तर मोगाच्यानो, आमी भिवची न्हय, पूण देवाचेर भावार्थ धरून देवाचेर पातयेवन जिवुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आवय विसरत दुदा बाळा, पोरो गालीत कुसव्या फोळा, पूण तूं बापा म्हाका सोडनाय, कधीच केन्नाच विसरचो ना. बापा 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 म्हज्या, शांती म्हाका काळजांत तुज्या. बापा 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 म्हज्या, शांती म्हाका काळजांत तुज्या. तुज्या तोळटार कातयलोलो आसा बापा हो पूत तुजो. उडली बिरांत गेलो हुस्को,
देवा हातान जीव प्राण मोजो. बापा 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 मोहच्या, शांती म्हाका काळजान तुज्या. बापा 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 मोहच्या, शांती म्हाका काळजान तुज्या.